उजो पेटला स्क्रॅप यार्डान सायडीन पेट्रोल पंप आसा, लग्नाचे 2 हॉल आसा, रेसिडेन्शियल एरिया आसा. हे रिस्क आसा, एक प्रकारचो वो टिकींग टायम बॉम्ब आसा. आणि ह्या स्क्रॅप यार्डांमुळे फक्त फायदो कोणाचो जाला, जे स्क्रॅप यार्ड चलयता तेंचो, नागरिकांचो हेका कांयच फायदो ना. आमच्या तकलेक ताप आसा. 2 वर्सां फाटीं धवळी बायपास वाठारांत आशिल्ल्या स्क्रॅप यार्डाक बरोच मोठो उजो लागिल्लो. हो उजो पुरायपणान पालोवपाक आनी नियंत्रणात हाडपाक बरेच कश्ट अग्निशामक दलाक घेवचे पडिल्ले. तातूंत लागींच पेट्रोल पंप आशिल्ल्यान बरीच धोक्याची परिस्थिती निर्माण जाल्ली. मुखेल रस्तो 2 दीस बंद उरिल्लो. उपरांत हो स्क्रॅप यार्ड बेकायदेशीर आशिल्ल्याचें मुखार आयिल्लें. हे अशें बेकायदेशीर स्क्रॅप यार्ड बंद करचे म्हूण सतत लोकांची मागणी आसताली. त्याच प्रमाण हो स्क्रॅप यार्ड लेगीत त्या वेळार जमीनदोस्त केल्लो. मात आता परत एकदा हांगा अशें स्क्रॅप यार्ड लोकवस्तींत तयार जावंक लागल्या असो प्रश्न लोकांनी उक्तायला. याच संबंधान कवळे पंचायतीन स्क्रॅप यार्डांचे इन्स्पेक्शन केले. हे बेकायदेशीर स्क्रॅप यार्ड आसात तांचेर कोर्टाच्या आदेशा प्रमाणूच कारवाई जातली म्हूण सरपंच मनुजा नायक उलयल्यो. चालू नहीं है, वो पहले से रहा था. ये इधर का तोड़ा था, वो पहले से था. नहीं अभी डेमोलिश किया तो अभी कितना टाइम हुआ? 2 साल हो गए. 2 साल हुआ. 2 साल बोले तो आप लोग इधर से निकाल सकता था ना. ये नया लेके डाला तुम उधर, दिखता है. नया नहीं डाला, पुराना ही है. हाँ, पुराना ही. लेकिन इधर तुम्हारा 2 साल हुआ, डेमोलिश हुआ था, और तुम्हारा पूरा जो है वो पूरा नया डाल के अभी डाल के रखा है. इधर का हमारा है, इधर का एक दूसरे का वो गांव गया है. और अभी पंचायत इधर आए हैं, इधर डेमोलिशन निकाला था, तो फिर से आपने इधर कैसा लगाया? फिर से नहीं लगाया. हाँ, पात्राम फिर से नहीं लगाया, पहले से था वो दूसरे का. गेली बरीचशी वर्सां हांव पळयतां, डेली किंवा मंथली बारीक बारीक स्क्रॅप यार्ड त्यांची संख्या वाढत आसा. आणि ह्या स्क्रॅप यार्डांमुळे हांगा एक प्रकारचो सगळी कडेन घाणीचें साम्राज्य जालां. रातचे केन्नाय आमी वॉकिंगाक वता भायर तेन्ना प्लॅस्टिकाचो आनी कितें कितें ते जळयता, हेचो आमकां घाण वास येता. हो प्रश्न 2 वर्सां पयलीं सगळ्यांच्या मुखार आयलो जेन्ना ह्या हायवेचेर हो फोंडा मडगांव हायवे, फोंडेच्यान हो रस्तो मडगांव वता, कुडचड्या वता, वास्को वता, हो इम्पॉर्टंट हायवे. हो हायवे 2 दीस बंद आशिल्लो कारण हांगा व्हडलो उजो पेटलेलो. विचार करात, उजो पेटला स्क्रॅप यार्डान सायडीन पेट्रोल पंप आसा, लग्नाचे 2 हॉल आसा, रेसिडेन्शियल एरिया आसा. हे रिस्क आसा, एक प्रकारचो वो टिकींग टायम बॉम्ब आसा. आणि ह्या स्क्रॅप यार्डांमुळे फक्त फायदो कोणाचो जाला, जे स्क्रॅप यार्ड चलयता तेंचो, नागरिकांचो हेका कांयच फायदो ना. आमच्या तकलेक ताप आसा. इंडस्ट्रियल एरिया जी आसा, बेतोडा म्हणा, कुंडय म्हणा किंवा वेर्णा आसा, तेंचो कचरो जो आसा तो रेसिडेन्शियल एरियान येवन कित्याक पडटा, हो मोठो प्रश्न आसा. सरकार सांगता इंडस्ट्रियल इस्टेटींतलो कचरो इंडस्ट्रियल इस्टेटीनूच कितें तो मेकळो करचो. दुर्दैवान खंयच्याय तुमी हायवेचेर चला, मोकळो जागो दिसलो स्क्रॅप यार्ड येता. आणि ह्या स्क्रॅप यार्डांक कोण परमिशन दिता? आतां बारीक सारी चौकशी केली, सरपंच आशिल्ले, बाकीची सरपंच मंडळ, कोणा कडेन कसलेंच लायसन्स ना, ट्रेड लायसन्स ना, GST ना, कांयच तेंचे कडेन डॉक्युमेंट ना. मागीर हे स्क्रॅप यार्ड चलता कशें? आनी वर्सानुवर्स चलता. आज एक स्क्रॅप यार्ड आसलो, एका म्हयन्यान 10 स्क्रॅप यार्ड. गोवा हायकोर्टान एक ऑर्डर दिल्ली आसा, इलिगल धंदे सगळे बंद करचे. हांव सरकारा कडेन मागता, पुलीस गव्हर्मेंट यंत्रणे कडेन मागता, ह्या ऑर्डरीचो तंतोतंत तुमी पालन करचें आणि हो प्रॉब्लेम वन्स एंड फॉर ऑल मेकळो करचो, सॉल्व करचो. आणि आमच्या सगळ्या लोकांच्या आरोग्याशी खेळ करू नयो. फुडल्या जनरेशनाक हरीत गोवा दाखोवपाक आमकां तशेंच गोंय सांबाळून दवरचें सगळ्यां कडेन मागणी करता. पंचायत वेळोवेळी सपोर्ट करत आसा. बाकीची सरकारी यंत्रणाय मातशी एक्टीव जाली जाल्यार हो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. थँक्यू. टोटल 7 इलिगल स्ट्रक्चर्स काडपाक आमकां हें केल्लो आनी तेन्ना हांगा सगळें क्लियर केल्लें. परत आतां ह्या 2 वर्सान परत बारीक बारीक जावन त्याच्या सायडीन सगळ्यो तयार जाल्या. सो प्रश्न असो उद्भवता की एक सामान्य मनीस जेन्ना सिस्टमा कडेन वयता तेन्ना ताका सगळ्यो गजाली लागता आनी हे जे कितें काम करता तांकां खंयच्याच गजालींची परमिशनां जावं किंवा कांयच लागना. पूण आतां एक्चुली आमचे ओवरऑल पंचायत जावं किंवा हेंचे कडेन एक बरो हें आसा, मार्ग आसा की सद्या सांगला की हायवेच्या सायडीन जे कितें इलिगल बिजनेस एक्टिविटीज ते जे आसा ते काडपाक तांकां हें केलां. सो त्या हेजो पुरेपूर फायदो घेवन पंचायत मंडळांनी इनिशिएटीव घेवचो अशी आमची मागणी आसा. त्या निमित्यान
कशें जातलें की हे सगळे वाठारूय बरे भशेन क्लियर जावपाचे आसा आनी कशें आसा ती जेन्ना इनिशिएटीव घेता तेन्ना बाकीच्या डिपार्टमेंटान तितल्याच बरे भशेन सपोर्ट करपाची गरज आसा कारण हांव फाटले खेपे सुद्दां इनवॉल्व आशिल्लो एक्टिवली तेन्ना हांवें पळयलां की काही गजालींनी काही डिपार्टमेंटल त्रुटी आसता जावं जे रिपोर्ट्स रिक्वायर्ड आसता ते केस सपोर्ट जावपाक ती केन्ना केन्ना मेळना. सो म्हाजें मागणें आसा डिपार्टमेंटांनी कामां करता डिफरंट ते आमचेच लोक आयज म्हाज्या वाठारान जाल्यार फाल्यां तुमच्या वाठारान हो विचार करून तेणी आपूण ज्या खुर्चेर बसला त्याचो प्रॉपर यूज करचो अशें म्हाजें मागणें आसा. 1.5 वर्स मारले आमी हांगले मनीस केले मागीर तेणी इल्लें परत हांगा सुरवात केली पंचायती कडेन कांय ना लेसन ना कितेंच तेणी घेवना. जेन्ना पळय हांव वार्डाक भोंवपाक तेन्ना हांवें पळयलें आनी संजय भायल्यान म्हाजें उलोवप सदांच जातालें हेजेर मागीर तेणीच एक आमकां लेटर केलें ग्रामस्थांनी दवरलें सगळें आनी आज आमी जे हायकोर्टाचें जें पळय आमकां नोटिफिकेशन येयल्लें आसा त्या आदाराचेर आमी आयज हांगासर हें करपाक डिस्कशन करपाक येयल्लें आसा आनी हेजे फुडें आमी सगळें ट्राय करून सगळें तें उडोवपाची तयारी करतलीं जें कितें आमकां आतां आमकां गांवच्या लोकांचो सपोर्ट आसा आनी MLAकूय परत वचूंक मेळटलें कित्याक MLAचो फूल सपोर्ट आमकां तेन्नाय आशिल्लो आनी आतांय हेजे फुडें आसतलो अशें हांव सगळें निवळ करपाची तयारी आसा म्हाजी. ऑर्डर केल्ली आसा ती थंय डेमोलिशन करची इल्लिगल स्ट्रक्चर आनी तेतून भितर इल्लिगल अड्डास जे मोस्ट घातक फक्त स्ट्रक्चर हो एकूच प्रश्न तर तेतून जे इल्लिगल अड्डास हांगातून पळयतात कसली तरी कनेक्शन घेवन कितल्योश्यो इंडस्ट्रीज चालू केल्या लोकांनी हे 3-4 हजार किलोमिटर पयस साकून लोक हांगा येतात तांकां आयडेंटिटी ना काय तेंचे पोलीस व्हेरिफिकेशन जाला काय ना खबर ना तांकां कसलेच NOC ना पूण ते हांगा इंडस्ट्रीज चलयतात आनी ते लाखो रुपया कमयतात पंचायती एकूय पयसो ना गव्हर्मेंटाकूय कसलो तेंचो टॅक्स भरना कांयच ना. सो हांव मागता विविध डिपार्टमेंट जे आसा ते सगळे डिपार्टमेंटान एक्टिव्हली तातूंत पार्ट घेवचो आनी ही जी घाण आसा ती एकदांची काडून सगळें क्लियर करचें. आसा हे डेमोलिश जाल्लें आनी हे डेमोलिश केले उपरांत परत हे स्क्रॅप जे आसा हे परत तेंच्यांनी चालू केले आनी परत 2 वर्सां उपरांत हांगासर आमी पळोवपाक शकता परत तेंच्यांनी त्याच पद्दतीचे हांगासर सामान जे आसा हे हांगासर घातलेलें आसात. काल जेन्ना हांगासरले जागृत नागरीक हांच्यांनी जेन्ना पंचायतीक जेन्ना विचारलें तेन्ना आयज पंचायतीन हांगासर येवन आमी पळोवपाक शकता की सद्या इन्स्पेक्शन चालू केल्लें आसात पळोवपा खातीर आनी हांगा जर आमी पळोवपाक जर लागले जाल्यार हांगासर ट्रान्सफॉर्मर आसा मागीर वेगळे तरेच्यो वायरीची बंडलां आसा म्हणजे ह्यो खंयच्यान येता कारण हांगासर लोकांनी भंय निर्माण केल्लो आसा तो म्हटल्यारूच हांगासर लागींच एक पेट्रोल पंप आसा आनी फाल्यां सकाळीं हांगा जर कितेंय जर जालें आसत उजो जर पेटलो आसत जाल्यार पेट्रोल पंपाक जर ते उजो पेटत जाल्यार हांगासर सामकी नाशाडी जातली हांगा हाहाकार जातलो अशें म्हणून तेंच्यांनी आपलें मन व्यक्त केल्लें आसात. हांगासर परत हे जे स्क्रॅप आसा हे स्क्रॅप हांगासरल्यान तेंच्यांनी काडचें अशें तांकां म्हणून सांगलां. डेमोलिश करून सुद्दां तेंच्यांनी हे स्क्रॅप जे आसा हांगासर दवरलेले आसात. मेन गजाल म्हटल्यार हांगासर तेंच्यांनी स्वता बारीक बारीक घरां उबी केल्यात CCTV बसयल्यात. हांगासर तांकां गव्हर्मेंटाचे संडास आसा हांगासर तेंच्यांनी स्वता उदकाचें कनेक्शन घेतलेलें आसा. जर हें उदकाचें कनेक्शन हांकां दिलें कोणें हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता. पळयत रावात फोंड्या साकून इन गोवा खातीर हांव दिनेश नायक.